तारखेक पेडणे म्युन्सिपाल्टीचे इनॉग्रेशन 11 तारखेक येता त्या सोमारा जाता म्हणून खरें म्हणजे ही आनंदाची गोष्ट आसा. म्युन्सिपाल्टी एरियासाठी खरी बरी खबर आसा. पण त्याच्या वांगडा आणि त्यांचे इनॉग्रेशनय श्री विश्वजीत प्रताप सिंग राणे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर हेल्थ अँड अर्बन डेव्हलपमेंट फॉरेस्ट अँड TCP बरयला. पण त्याच्या सकयल एक बरयलेले आसा व्हेरी महत्वाचे म्हणजे श्री प्रवीण आर्लेकर यांच्या ऑफिसाचे ग्रँड इनॉग्रेशन जाता म्हणून. म्हाका एक प्रश्न पडला, ज्या ऑफिसाचे अजून इनॉग्रेशनच जावंक ना. म्युन्सिपाल्टी ही पहिली बिल्डींग म्हणजे ही गव्हर्मेंट एक कितें तरी गव्हर्मेंट रिलेटेड आसा. खंय ऑक्शन न जाता कसलेच ऑफिस शॉपाचे डायरेक्टली ह्या आमदाराक कशें कितें दिले गेले, हे कितें चल्लां आनी हे कशें जावं शकता हो प्रश्नचिन्ह आसा. ह्याच्या संदर्भात आमी RTI सुद्दां मागलेले आसा. कितें आसा, केन्ना टेंडरींग आसतलें, कशें कितें तें आमकां काय अजून येवंक ना. पण हे एकदम चुकीची गोष्ट आसा. हे हांव नजरेक हाडून दिता, म्हणजे स्पेशली आज पत्रकार बांधवाच्या तर्फे सगळ्या सरकाराच्या नजरेक हाडून दिता. जे कितें तेंच्यांनी बरयलां, कितें तर श्री प्रवीण आर्लेकर ऑनरेबल MLA ऑफ पेर्नेम कॉन्स्टिट्युएन्सी अँड चेअरमॅन ऑफ GSRDC along with PMC chairman, vice chairman, councillors, sarpanchas, deputy sarpanch, panch members of all village panchayat, BJP mandal and BJP मोर्चा, बूथ कार्यकर्ता and others. वैशिष्ट्य म्हणजे हे इतले बरयता आसतना जेन्ना म्युन्सिपाल्टीचे इनॉग्रेशन जाता तेन्ना खरें म्हणजे चेअरपर्सनाचे नाव आसूंक जाय आसलेलें. हयसर पंचायतीक बी इन्विटेशन दिता, आय कॅन अंडरस्टँड. इनॉग्रेशन ग्रँड बरयतात, म्युन्सिपाल्टीची बिल्डींग जेचे खरो अधिकार आसा कावन्सिलराचो, कारण ते कावन्सिलरांनी ती म्युन्सिपाल्टी तयार केले. तेंचे कोणाचेच नाव ना आनी फक्त ग्रँड ओपनिंग ऑफ द प्रवीण आर्लेकराचे MLAचे ऑफिस. म्हणजे हे कितें चल्लां, हे खत्री चुकीचें चल्लां आनी हेचेर खरें म्हणजे CMान लक्ष घालपाची गरज आसा एज अ पालकमंत्री ह्या नात्यान. कित्याक असले जर गोश्टी घडत जाल्यार आनी उरलें कितें. ज्या ऑफिसाचें इनॉग्रेशन जावच्या पयलीं डायरेक्टली अलॉटमेंट जाता हे बरोबर आसा की. म्हाका इतलेंय खबर आहा, फाटल्या दिसांनी जीत आमचे जे मांद्र्याचे आमदार आसा तेंच्यांनी एका अशेंच गव्हर्मेंट ऑफिसासाठी खातीर आपलें ऑफिस दिवचें म्हणून मागलें. तेन्ना सुद्दां गव्हर्मेंट ऑफिसान ताका परमिशन दिवंक ना. तर ह्या ऑफिसान ताका परमिशन कशें दिलें गेलें. ह्यो चीफ ऑफिसर जो आसा ह्यो कितें काम करता. म्हाका वाटता हयसर कितें तरी गडबडी घोटाळो आसा, तेचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. आनी हे जे इनॉग्रेशन नक्कीच म्युन्सिपाल्टीचें जावचें, पण प्रवीण आर्लेकराच्या ऑफिसाचें इनॉग्रेशन जावचें न्ही. आनी ताचेर इमिजिएटली एक्शन घेवन इन्क्वायरी काडून कशें कितें अलॉट जालें तें आमच्या सगळ्यांच्या पेडणेकारांच्या नजरेक हाडून दिवपाची खूब गरज आसा. आता समजा जर 11 तारखेक जालें, मागीर तुमची कितें स्टेप आसतली? आमी नक्कीच ह्यो विशय फुडें व्हरपाचे आसात. आमी हे CMाच्या नजरेक हाडून दितले, सगळ्यांच्या नजरेक हाडटले. खिचो अधिकार खिच्या पर्सनल मनशाचो जावं शकना की ती आपण जाय तशें करूं शकता. हयसर राज दरबार भरूंक ना. म्युन्सिपाल्टी हे एक म्युन्सिपाल्टीच्या कावन्सिलरांसाठी आसता डेफिनेटली. ताका जर खरें आपलें ऑफिस उगडपाची इच्छा आसली तेणी इंडिपेंडंटली बांदून केन्नाय इनॉग्रेशन करूं शकता आसलो. गव्हर्मेंट हेचेर कसो कितें तशें जाल्यार सगळ्यात जितले आमचे हे आसात सगळे स्पेशली 40 आमदार जे आसात सगळ्या हितून म्युन्सिपाल्टीनी किंवा पंचायतींनी तेंचे ऑफिस आसतले असले. खंय अशें ऑफिस आहा दाखयात तुमी आख्ख्या गोंयान. तुमी आनी एक म्हणटा की हांव सांगूं शकना. जेन्ना तेणी बरयलें त्या हिशोबान ताका खबर आसा काय ना. हे इतली डिफेक्टीव आसा इन्विटेशन कार्ड. ज्या म्युन्सिपाल्टीची इनॉग्रेशनाक जंय कावन्सिलरची म्हणजे चेअरपर्सन किंवा तेंची नांवां आसूंक जाय, थंय स्वताचें नांव घालप आनी ऑनरेबल मिनिस्टराचें घालप हे खंय तरी डाउटफूल तयार जाल्लो आसा. म्हणजे हे हांव सदांच म्हणटा न्ही आमचो अडाणी आमदार हे एक्झाम्पल लायव्ह आसा. करा कोणाक विचारा खंयच्या ऑफिसाचें इनॉग्रेशन आसा त्या मनशाक म्हणजे म्युन्सिपाल्टी कावन्सिलरांक म्हत्व दिणं खूब गरजेचं आसा. चेअरपर्सनाक तेंचे कोण आसा तांकां सगळ्यात म्हत्वाचें आसा. हेचेर आमी खंय तरी एक्शन घेतलो आनी जाता तितले बेगीन ह्यो जर कितें कोणी केला तर स्पेशली जो चीफ ऑफिसर आहा ह्यो रिस्पॉन्सिबल ठरतलो, कारण तेची जबाबदारी आसतली आनी आमी तेचेर एक्शन घेवपाक सरकारा तर्फे लायतलो. आसा जाल्यार आमकां दाखोवचें न्ही. वी वील चॅलेंज इट. आमी चॅलेंज करतले ते. MLA ऑफिस ह्या बिल्डिंगेत कशें काय ओपन करूंक सोदता. कित्याक आयज तेची ती टेंडर जावंक ना. G स्टुडियोच्या अंडर ती बिल्डींग आहा. त्या G स्टुडियोच्या अंडर तेचें कांयच ना हाका. पण तेंनी त्या खंयच्या तेच्या खातीर आर्लेकारांक
मिनिस्टरान MLA त्या दिसा तेणी किंवा तेतूर ऑफिस ओपन करूंक जायना तेणी. त्या भायर इतकीच चेअरपर्सन आज चेअरपर्सनाक रायट आहा पण चेअरपर्सनाचा ह्या जायरातीचें नांव ना आहा आनी तेचो मेन म्युन्सिपाल्टीचो किंवा गव्हर्मेंटाचो लोगोय ना आहा आनी ही जायरात छापली ती खंयच्या ह्याच्या छापली आनी हेचो कांयच ना म्हणून तेका खातीर मी MLAचो निषेध करता.